जी कोण सोम्यांचेर खऱ्यान विश्वासतात ती मिस्तेरा बरीत रीतीन मायाक जातेली आणि हेरां फाटीं उरतेली. कांय थोड्या क्रिस्तावांनी मातेवाच्या 26व्या अवस्वरांतल्या 30 आनी 7 तावन 40 आनी 4 वळीं तावन असलें एक चिंताप आपणायलेलें आसा. पूण हांगासर ह्या चिंतपाक विरोध जावन जेजू अखेरीच्या काळार जावंक आसच्या ताच्या दुसऱ्या येण्याविशीं उलयता ते 3 कारणांक लागून स्पश्ट जाता. पयलें, वयर उल्लेख केल्ल्या वळींच्या फुडें येवची, पूण तो दीस आनी ती घडी केदाळ येतेली हें बापाक एकल्याक शिवाय कोणाकच कळीत ना. म्हणली 30 आनी 26 वळ जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक संबंध जाल्ली म्हणलें स्पश्ट आसा जाल्ल्यान उपरांत आसच्या वळींचो संदर्भ ह्याच विशयाचो म्हणलें स्पश्ट जाता. दुसऱ्यान जेजून करचो मोयेच्या काळाचो उल्लेख हांगासर जेजू संवसाराच्या अखेरीच्या काळार जावच्या सगळ्या संवसाराचे जडते विशांत शिकोवच्याक करता म्हणलें स्पश्ट जाता. कित्याक नोयाच्या काळारी फकत 8 जाणांक सोडल्यार संवसाराचे राठावळेन बुडोवन आसलेल्या कोणायकी पश्चातापाक फुरसत सयत मेळनासतना सगळो संवसारच नाश जावन गेल्लो. तशेंच संवसारी राठावळीनच व्यस्त जावन आसल्यार आमचे ते अशेंच घडतले म्हणली सत्राय दिवन निमाण्या काळाक तयार जावन आसोंक उलो दिवचो हांगासर आसचे जेजूच्या शिकवण्याचो उद्देश. निमाणे ह्या वळींनी आसचे एकल्याक व्हरतेले आनी एकल्याक सोडतेले म्हणली अर्तासची मिस्तेरान भरलेली वाक्यां निमाण्या काळार नितीवंतांक कोट्यांतावन विंगड करच्या संगतीक सुचयतात. कशे नोयेच्या काळार देवान नितीवंत नोयेक कोट्यांतावन काडलो की तशेंच निमाण्या काळार बोकड्यांक बोकड्यांतावन आनी बऱ्या मसल्यांक नाकारी मसल्यांतावन विंगड केल्ल्या बरी देव विश्वास्यांक अविश्वास्यांतावन आनी नितीवंतांक कोट्यांतावन विंगड करतलो म्हणलें शिकयता. तर अद्वेंताचो काळ जावन तयारेचो काळ क्रिसमस फेस्ताक आनी चड टर्न निमाण्या काळाच्या जडतेच्या दिसाक.